सर येवकार तुमकां. सध्या गव्हर्नमेंट सर्वंट जे आसा तांकां एक्सटेन्शनाचेर एक्सटेन्शनां मेळत आसा. हाचेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? तेच म्हाका समजना न्ही. हो मोठ्यांतलो मोठो यू टर्न BJP सरकारान जो घेतला तो एक्सटेन्शनाचेर एक्सटेन्शनां दिवप. कित्याक म्हाका याद जाता 2000 जेन्ना पयलेच खेपेक लेट मनोहर पर्रीकर सत्तेर आयिल्ले तेन्ना तांणी एक धोरण म्हणून एक्सटेन्शनां कसोच दिवचो ना म्हणिल्लें. आनी हे गायडलायन्सान आसा, हे कायद्यान आसा की एक्सटेन्शन केन्ना दिता एका गव्हर्मेंट ऑफिसराक किंवा गव्हर्मेंट ऑफिशलाक. तो एक डोमेन एक्सपर्ट त्या क्षेत्रांतलो एक ताका एक अशें तज्ञ तो एक्सपर्ट आसा दॅट इमिजिएटली ताका रिप्लेसमेंट म्हणून कोण मेळना. आनी हें केन्ना जाता जनरली अशे दोतोर सायंटिस्ट अशांतले जे ऑफिसर असतात त्यांचे खातीरच आसता हें. पण हें आतां सगळ्यांकच उपलब्ध करून दिलां सरकारान. आनीक आतांचे जे सरकार आसा त्याच BJPचे आमी पळयत आसा की ताणें हें सगळें म्हणजे रेकॉर्ड ब्रेक करून उडयल्लें आसा. आनीक हातून कितें जाता जाणा, हे सकयल्ले जे अस्पायरींग आपूण प्रमोट जावन फुडें वयतले म्हणून ते एक आशा धरून आसता त्यांचो मोरल पडटा, तांचो आउटपुटूय पडटलोच न्ही. ह्युमन न्ही ते, फायनली मनीस न्ही ते. सो हातून कितें जाता, ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर परिणाम जाता. पण ह्या सरकाराक पडला काय ना म्हाका खबर ना. एडमिनिस्ट्रेशन कशें चलता ताचेर खूबच दुबाव येता. म्हणून हांव चीफ मिनिस्टराक एक तुमच्या माध्यमांतल्यान मागणी करता, मिस्टर चीफ मिनिस्टर, ही चड एक्सटेन्शनां दिवपाची मातशें बंद करा. अशें कांय ना की कोण एक इंडिस्पेन्सिबल बाबा ऑफिसर आसा म्हणून. अशें कितलेशे काम करूंक शकतले. तुमी फक्त अशी एक्सटेन्शनां दिता की तुमकां तें बऱ्याक पडटा म्हणून. आतां कित्याक बऱ्याक पडटा तें तुमीच सांगचें. सो वन्स अगेन तुमकां रिक्वेस्ट करता हांव, जावं ती मागीर तुजी WRD, ही उदाहरणां हालींच्या काळान चडूच जाल्ली आसा ती, मागीर PWD, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, अशे जे मेन जी खातीं आसा तातूंत एक्सटेन्शनांचेर एक्सटेन्शनां. आनी आतां आमी पळयलां की काल डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स ही बायल जी अपॉयंट जाल्या, हांवें आयकलां ती कोर्टान वचून तिका रिलीफ मेळ्ळा म्हणून. सो कोर्टान धाडटा तुमी लोकांक, आपल्या हक्का खातीर कोर्टान वयचें पडटा. कित्याक रे बाबा. आनी थंय तो आतां गोवा मेडिकल कॉलेजीचो डीन डॉक्टर तिवारी तो सुद्दां कोर्टान गेलो. कित्याक परत परत तुमी ऑफिसरांक कोर्टान धाडटा. केन्ना सोंपतलें हें? ओके, थँक यू.